पेन बाबा आज तुमी हांगा पुलीस स्टेशनार कितें आयल्यात? हय पयर आमची जो इन्सिडंट जाल्लो एसेंब्ली ताचेर आमकां अरेस्ट केल्ले पुलिसांनी. सो आमकां थोडी कंडिशन घातलेली की आमी एक्चुली बेलाचेर आवट जाल्यात, पूण आमकां थोडी कंडिशन घातलेली की हांगा सावड्डेचें पुलीस स्टेशन आसा थंय आमकां जो मेरेन एसेंब्ली चालू आसा तो मेरेन आमकां थंय एटेंडन्स आमकां दिवचें आनी आमी थंय प्रेजेंट रावचें अशें म्हणून आमकां एक पुलिसां कडल्यान हें आशिल्लें ऑथॉरिटी कडल्यान की प्रेजेंट रावचें. पूण ताका लागून आयच्यान आमी आयल्या तो मेरेन एसेंब्ली चालू आसतली तो मेरेन आमी हांगा येतले 10 ते 12. आनी कितें कंडिशन घातल्या तुमकां? ना आनी कंडिशन तशें कांय ना. आनी सद्या एसेंब्ली जो पर्यंत चालू आसा सो आमगे एसेंब्लीक येवपाक एंट्री ना अशें तेणी तितून बरयल्ले कडेन आसा. आनी तुमगे धरणां आंदोलन कशें आसा? कंटिन्यू धरणां आंदोलन आमगे चालूच आसा आनी आतां आमचे आनी खूब मॅच्युरिटी जाल्ले कडेन आसा. काल आमचे संगमेश्वर देवस्थान जें आसा तेंचे ते जे गांवकरी आसा तेणी मिटींग घेवन एका हे जो प्रोजेक्ट येता तेका ओपोज दाखयले कडेन आसा आनी फाल्यांय सगळी मिटिंगी त्यो चालूच आसतल्यो आनी आमचें धरणां प्रदर्शन चालूच उरतलो जो पर्यंत आमकां जो फायनल जायना हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमचो चालूच आसतलो.